दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्श आसा आमच्या मागण्यांत दैविक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबांत दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श दैविक स्पर्श तुझो सोमिया क्रिस्त तेमोच्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो तुमकां सर्वांक देवान विंसला गिना थोड्यांक काजारी बेसाक थोड्यांक अंकवारपणाक तशेंच थोड्यांक ह्या जागाक ह्या सिस्टर जावन आमकां विंसला पूण जेन्ना देव विंसता तो कितें मोतींत दवरता पयले सुवातेर आमी पळयता जेन्ना देव विंसता तो कितें करता आमी जायतीं पळयता जायतीं विंसवण ह्या संवसारांत आसा जर एकलो मनीस एक सोजेर जावंक वचूंक आसा जर एका मनीस एका पुलिसाच्या ट्रेनिंगाक वचूंक तर कसल्या मनशांक ते विंसतात असल्या पैकी घटमूट मनशांक लांब आसल्यांक धाटे मोठे आसल्यांक तशेंच बलिश्ट आसल्यांक ते विंसतात आनी अशें तांकां ट्रेनिंगाक धाडटात जेन्ना तुमी थंयसर थोड्या कॉलेजी वेतात थंयसर हुशार भुरग्यांक मात्र अवकाश मेळटा आनी असली विंसवण संवसार करता जेन्ना देव विंसता तो कसल्या मनशांक विंसता मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो आमी विंसवणे विशयांत पळोवंक गेल्यार पयलें सामुएलाची जिवीत पळोवया सामुएलाक देवान केन्ना विंसलें व्हड जातना ल्हान आसतना केन्ना विंसलें ल्हान आसतना कित्याक थंयसर ताची आवय हान्ना थंयसर रडोन आसली देवा म्हाका एक भुरग्याचें देणें दी कित्याक सगळीं म्हणटा हांव एक वांसडी जावन आसा अशें ती रडोन आसली आनी रडोन आसतना ताणी चिंतलें ही स्त्री पियेल्या कित्याक तशीच ती दिसताली ती म्हणाली हांव पियोंक ना बगर म्हज्या काळजांत बेजार आसा आनी हेच खातीर हांव देवा लागीं उलो मारता हांवें म्हाकाच देवाक समर्पिलां आनी तिचें कालतेंपण पळोवन देवान तिका एका भुरग्याचें देणें दिलें आनी दिल्लेंच ती विसरोंक ना मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो जायते फावटी आमकां देवान कितेंय बरें केल्यार थोड्याच संगती विशयांत आमकां बरें जाल्यार थोड्याच वेळा उपरांत आमी विसरता पूण हांगासर ही हान्ना विसरोंक ना म्हाका एक भुरग्याचें देणें दिलां आनी हेंच देणें हांवें देवाक बसयलां हांव देवाक दिताली म्हणून उपरांत सुमार 8 वर्सांच्या प्राय आसतना ते भुरग्याक घेवन थंयसर तेंपलाक येता आनी थंयसर आसल्या ह्या जागा सांगता त्या भुरग्याक ती सोडता आनी वेता आनी त्या वेळार देव त्या सामुएलाक आपयता सामुएल म्हणून जावं बरो त्या वेळार इस्रायल घरांमध्ये जायते नांवार्दीक मनीस आसले जायते बलिश्ट मनीस आसले आनी थंयसर आसल्या ह्या जागा एलीचे पूज सयत बरे आसले हांकां सगळ्यांक सोडून देव एका ल्हान भुरग्याक विंसता आपलें उतर इस्रायल घरांक प्रसार करूंक एका ल्हान भुरग्याक विंसता आनी त्या वेळार तो भुरगो येवन एली लागीं म्हणटा तुवें म्हाका आपयलो गी तो म्हणटा ना वचून न्हिदे परतून दुसरे फावटीन तेंच उतर आयकता परतून तो धांवता आनी सांगता तुवें म्हाका आपयलें गी ना म्हणटा उपरांत तिसरे फावटी ताका समजता देव आपयता मुखार भोवनो आनी भयणीनो जेन्ना देव विंसता तो तुमची तालंतां पळयना तुमची लांब रुंदाय पळयना तुमची देणी तो पळयना बगार तुमचें काळीज तो पळयता हो मनीस म्हज्या सांगता आसतलो गी या ना गी म्हणून जर तर देव विंसता
तो घोड्याक विंचता की या गाडवाक विंचता? कोणाक विंचता तुमच्या लेकार? घोड्याक विंचता की गाडवा विंचता? तुमी विंचतात जाल्यार कोणा विंचतात? घोड्याक विंचतात की गाडवा विंचतात? घोड्याक विंचता. आमी विंचतना घोड्याक विंचता, पूण देव विंचतना कोणा विंचता? गाडवा विंचता. जैते भोवटी आमी सांगचें आसा, जर तर देवाचें काम करीचें जाल्यार असलें शिकप गरजेचें, असली तरबेती गरजेची, असली देणी गरजेची, असली वस्तू गरजेचे. पूण हें सगळें पळोवंक गेल्यार खंयचेय उपकाराक पडनात. जेन्ना देव विंचता मनशाचें काळीज तो पळयता, ताची देणी न्ही, ताची तालंतां न्ही, ताचें तें आसलो आस्त बदीक न्ही, ताचें काळीज तो पळयता आनी त्या मनशाक विंचता. आनी जायते फावटीन देव एका गाडवाक विंचता. आमी जायते फावटी सांगचें आसा, जेन्ना मनीस जावन आमी दुसऱ्यांचें नेम करता, दुसऱ्यांक विंचता, आमी बरें विंचता, पूण जायते फावटी आमी पळयलां तें सडीत वेळ पावना. मुखार भोवनो आनी भयणीनो, जेन्ना देव विंचता, देव ल्हान मनशांक विंचता. को मनीस खालतो जावन आसा त्या मनशाक विंचता आनी ताच्या कामाक तो उपयोग करता. दुसरो जावन आसा दावीद राय. होस्त सामवेल जावं बरो कालतेपणांत ताची विंचवणी जाली आनी तो आतां एका हंताक पावला. तो दुसऱ्या रायाक विंचूंक ताका देवान उंच उबारला आनी थंयसर तो जेसेच्या घरा येवन विचारता, तुज्या पुता मदल्या एकल्या पुताक देवान विंचला. जेसेक संतोश भोगता आनी जेसे ताच्या मलगड्या पुताक हाडून येता. पळोवंक भोव सोबीत, धाटो मोठो लांब रुंद, हें सगळें पळोवन सामवेल काळजान चिंता, जावं पुरो देवान ह्याच भुरग्याक विंचला, ह्याच चेरक्या विंचला. देव कितें म्हणटा? हाका हांवें विंचूंक ना. उपरांत दुसरो येता, तोय तसोच बरो आसलो. सामवेल चिंता ह्या मनशाक विंचला, पूण देव म्हणटा हाकाय हांवें विंचूंक ना. अशें 7 जाण पूत थंयसर मुक्त जाले. सामवेल चिंती लागलो, जावं पुरो हांव एका दुसऱ्याच घरा आयला. देवान खंयच्याय दुसऱ्या जाणाचे पूत विचारले, हांव हांगासर जेसेच्या घरा आयला. आनी उपरांत अकरेक तो जेसे लागीं विचारता, इतलेच की तुजें पूत? तो कितें म्हणटा? आनी एकलो आसा. तो शेळयांक सोरोवंक गेला आनी थंयसर सामवेल म्हणटा, तो येसर आमी जेवचे नाका. आनी कोण येता? दावीद राय येता, ल्हान भुरगो थंयसर. आनी देव म्हणटा, ह्याच भुरग्याक हांवें विंचला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, जेन्ना देव विंचता, देव एका कालत्या मनशाक विंचता. आनी हेंच आज आमच्याय घडणाराच्या जिवितांत जालां. जेन्ना देव विंचता, एका खालत्या मनशाक विंचता, जावं पुरो वर्त्या तालंतांत आसलीं, दुसरीं आसलीं, पूण देवान एका खालत्या मनशाक विंचलें. उपरांत आमी पळयता अब्रामाच्या जिवितांत, जेन्ना अब्रामाक देवान विंचलें, अब्रामाची परिस्थिती कशी जावन आसली. जायते संपत्ती ताचे लागीं आसल्यार ताका संवसारांत मर्याद नातली, संवसारांत मान गौरव नातलो. आनी असल्या वेळार तो चिंतून आसलो, हें सगळें आसून कितें फायदो? जायती आस बदीक म्हणजे तें आसा, पूण म्हाका म्हजो म्हणलो पूत ना. आनी असल्या वेळार देव अब्रामाक विंचता. अब्राम ताच्या जिवितांत अकरेच्या अंतर आसतना देव अब्रामाक विंचता आनी म्हणटा, तुका हांव राष्ट्रांचो बापूय करतालो. आनी होच अब्राम पळयता, जायतो खालतो जावन आसलो. जेन्ना देव ताका कितेंय म्हणटालो तो पाळटालो. जेन्ना पूत चलमलो, देवान म्हणें ताका वचून बली भेटय. आनी तेन्नाय अब्राम ताच्या तें कबलात विचारता आनी थंयसर त्या पुताक बली भेटोवंक वता. मुखार भोवनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जायतें आमी पळयलां. जेन्ना तो मनीस खालतो जाता, देव ताका ओर्तो करता. मोइशेच्या जिवितांत तुमी पळोवंक गेल्यार, जेन्ना मोइशेक देवान विंचलें, एका लेवीच्या कुळयेंत हांवन ताका विंचलें आनी ल्हानपणांत हांवन ताका एका परकेच्या घरांत ताणें वाडयलें. आनी अशें थंयसर सगळें आसल्यार देवान त्याच मनशाक विंचलें, जो मनीस खुनीगार जावन आसलो, जो मनीस धांवून गेल्लो, जो मनीस ताका ताचें म्हणलें घर नातलें. असल्या मनशाक देव विंचता आनी म्हणटा, तुका हांव एक मुखेली जावन धाडटा, तुवें वचोंक जाय. आनी अशें आसा मोइशे थंयसर आमी पळयता, जायतें देवाक सांगता, ताचेंच उणेपण देवा लागीं विचारता. मुखार भोवनो आनी भयणीनो, आज जर तर आमी पळोवंक गेल्यार देव एका ल्हान मनशाक विंचता. जायत्यांनी तुमी गिदियोन म्हणल्याची काणी आयकल्या गिना? गिदियोन आयकला गिना? थोडे फावटी बायबल आमकां मेळटात गिदियोन म्हणून.
ऐका लागीना भोव अपूर्वची काणी जायते पोटी हांवें वाचतना म्हाका बरें लागता. गिद्योन थंयसर आसतना मिद्यानगार इस्रायलच्या वयर धाड घालूंक आयिल्ले आनी थंयसर धाड घालूंक येता आसतना सगळो इस्रायलचो लोक बोब मारता देवा लागीं, देवा आमकां ह्या वैऱ्यांतावन बचाव कर. देव तांचें मागणें आयकता आनी उपरांत कोणाक विंचता. तो वचून एका तरणाट्याक तो तरणाटो कितें करतालो, ताचो घोव कितें आसा तो दुस्मानांतावन लिपोवन दवरच्या खातीर तो थंयसर एका कणकांत लिपोवन दवरनासलो. तो भियान तो घोव लिपोवन दवरनासलो. आनी ह्या वेळार देव एका देवदूताक ह्या मनशा लागीं धाडटा आनी म्हणटा, मनशा तुका देवान विंचलां, समाधान तुजें सवय आसो. हो मनीस चिंता हो खंय दुसरो तरणाटो आसतलो अशेंच उलयता आनी म्हणटा, जावं सायबा इल्लो वेळ राव, हांव तुका बरें रांदप करून हाडटा. आनी तो मनीस रांदप करून हाडटा. उपरांत तो थंयसर देवदूत म्हणटा, तें रांदप कितें आसा कडपार तूं दवर, कडी कडपार वत, मांस थंयसर दवर. आनी उपरांत हो देवदूत ताच्या बेतकाडे धांवन त्या जाग्यार मारता आनी थंयसर उजो पटोवन सगळें मांस भस्म जाता आनी थंयसर देवदूत नपयस जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो, हांगासर गिद्योनाची काणी वचना, मुग्धाना. बघा थंयसर गिद्योन सांगता, देवा तुवें म्हाका कित्याक विंचलाय, हांव निमाणो मनीस, हांव एका मानसाच्या कुटुंबांतलो, मानसाच्या कुळयेंतलो आनी थंयसर ताच्या कुळयेंत आमची कुळी अकरेची जावन आसा आनी आमच्या कुळयेंत म्हज्या बापायचें घर अकरेचें जावन आसा आनी ह्या म्हज्या बापायच्या घरांत हांव अकरेचो जावन आसा, लिस्ट एमंग ऑल. देव कितें म्हणटा, हांवें तुकाच विंचला. तो मनीस म्हणटा, हांव कित्याक करूं, कित्याक हांव सगळ्यांचे निमाणो जावन आसा. मुखार भोवनो आनी भयणीनो, हीच विंचण देवाची जावन आसा. हांवें तुमकां विचारलें, जेन्ना देव विंचता, देव घोड्याक या गाडवाक, तांतो गाडवाक विंचता. कित्याक? घोडो चिंता आपुणूच सगळें काम करता, गाडाव कितें चिंता, जें कितें दुसऱ्यांनी सांगलां तें मात्र हांव करता. मुखार भोवनो आनी भयणीनो, होच गिद्योन तुमी पळोवंक गेल्यार हजारांनी सोचेर घेवन देवाचें उतर आयकून मिद्याना वयर धाड घालूंक गेलो. ताच्या काळजान आसलें, देवान म्हाका विंचला, म्हाका एक मुखेली केला, आतां हांव थंयसर सगळें सोचेर घेवन वता. देव कितें म्हणटा, तुज्या लागीं आसलें सोचेर मस्त जालें. कित्याक जर तर तुमी 3000 लोक वचून धाड घालतात जाल्यार आनी मिद्यानाचे धांवतात जाल्यार तुमी चिंतात, तुमीच तें केलां, तुमच्या सक्तेन तुमी केलां, तुजें मनीस चड जालें, इल्लें उणें कर. उपरांत गिद्योन म्हणटा, कोणाक भिरांत आसा ते सगळे पाटी वचो. अर्ध्याक अर्धे मनीस पाटी गेले. कित्याक थंयसर तांच्या 10 वांटे चडीत वैरी मुखार आसले आनी हाचे आसले थोडेच 1000 सोजेर मात्र. थंयसर भियान आसले सगळे पाटी गेले. उरले थोडेच उरले. उपरांत परतून देव म्हणलो, आतां आसले मनीस चड जाले, इतले नाकात. कित्याक जर तर तुमी झुजतात आनी जिखतात जाल्यार तुमीच केल्ले म्हूण तुमी चिंतात, इतले चड जाले. उपरांत कितें करता, उपरांत परतून देव तांकां एका उदका लागीं व्हरता आनी कोणाक कळीत आसा की उदका लागीं कितें करता. देव गिद्योनाक म्हणटा, तुजे लोक तें उदकाक पावतेच, थंयसर उदक पिवंक सुरू करतले. थोडे सुण्या बरी उदक लेवून पियेतले आनी थोडे थंयसर दिंबी घालून उदक पियेतले. कोणाक तुवें विंचूंक जाय, कोणाक विंचूंक जाय? सुण्या बरी लेवून उदक पिवचें की या दिंबी घालून उदक पिवचें? कोणाक विंचूंक जाय? तुमी कोणाक विंचते आसल्यात? कोणे दिंबी घालून, कोणाक चड भक्त आसा उदकाक, दिंबी घालून तुमी आसल्या मनशांक विंचतात. देवान कोणाक विंचलें? सुण्या बरी उदक लेवतल्यांक. आतां घरा वचून तशेंच तुमी करिनाकात, घरा वचून करिनाकात. कित्याक थंयसर देव म्हणटा, सुण्या बरी कोणें उदक लेवलां ते 300 मनशां मात्र, 300 सोजेर मात्र. उरले सगळे मनशां बरी दिंबी घालून उदक पियेतले. 300 मात्र सुण्या बरी उदक पियेलें. देव म्हणटा, 300 तूं विंच
आनी उपरांत उरल्या सगळ्यांक पाटीन धाड मुखार भोंवून म्हणून आमी जाल्यार दिबिगलच्या मनशां विंसते आसल्या देवान त्या सुण्या बरी आसल्या मनशां विंसले कित्याक ते ताकाच एका सुण्याच्या की पास्ट आनी केल्लें कित्याक देवान जेन्ना विंसता देव ताच्याच रितीन ताची महिमा हाडच्या मनशांक विंसता आमच्या जिवितांत आमी पळयता गिदियोनाच्या जिवितांत ताणें त्या सुण्या बरी आसल्या मनशांक घेवन तो मिद्याना वयर धाड घालता 300 लोक मात्र कोण जिखता गिदियोन जिखता की या मिद्यानाचे जिखतात गिदियोन जिखता आतां थंयसर महिमा कोणाक मेळटा थंयसर महिमा देवाक मेळटा कित्याक कोणी मनीस 300 लोक घेवन थंयसर आसल्या 10,000 लोकां वयर धाड घालिना आनी जर तर धाड घालून तो जिखता जाल्यार ताच्या सक्तेन न्ही बगार देवाच्या सक्तेन जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाळ भोंवून निबडीनो जेन्ना देव मनशाक विंसता एका खालत्या मनशाक विंसता कित्याक खालतो मनीस केन्नाय सगळें आपणानच केल्लें म्हणना जर एकलो मनीस घमंडी हंकारान आसा सगळें आपणान केल्लें म्हणटा म्हजे शिवाय दुसरें कांयच जायना हांवूच केंद्र बिंदू जावन आसा मुखार भोंवून निबडीनो देव एका खालत्या मनशाक विंसता आनी जेन्ना जेजून आपल्या शिसांक विंसलें तो खंयसर गेलो जेरुसलेमाच्या देवळा गेलो की या गलिली गेलो खंयसर गेलो जेजून आपल्या शिसांक विंसताना तो खंयसर गेलो गलिली गेलो की जेरुसलेमा गेलो गलिली गेलो जर आमी थंयसर आमी खंयच्या मनशांक विंसता आमी जावं पुरो जेरुसलेमा वेता कित्याक जेरुसलेमान शिकपी मनीस आसात जेरुसलेमान तालंतवंत मनीस आसात जेरुसलेमान ग्रेस्त मनीस आसात पूण थंयसर जेजू गलिली गेलो थंयसर मास्टली दरचे मनीस सोडल्यार दुसरे नातले आनी जेजू वचून तांकां विंसता कित्याक ते थंयसर कितेंय करतात जाल्यार तांचे वृत्ती वयर मात तांकां अधिकार आसा मास्टली दरच्यान मात्र ते हुशार उरलें कांयच तांकां कळीत ना जेजून मास्टली दरचें काम दिलें या दुसरें काम दिलें मास्टली दरचें एक सोडून जेजून तांकां दुसरें काम दिलें आनी तेन्ना तांचे जिणी भर ताणें चिंतलें आज म्हाका म्हज्या जिवितांत कितें आसा कित्यान हांव हुशार आसा तें देवान म्हाका दिवंक ना मुखार भोंवून निबडीनो देव ह्या जेजू विंसताना एका खालत्या मनशाक विंसता कित्याक त्या मास्टलीदरच्या मनशाक विंसलें तांचे थंय सोंसणीकाय आसतली कितलेंय कश्ट जाल्यार तें दरिल्लें काम तें सोडिनातलें जावं बरो सगळी रात गेल्यार एक मास्टली मेळनातल्यार दुसऱ्या राती परतून वेताले एक आशा आसली आज पण मास्टली मेळत तांच्याच शिकपा वयर तांच्याच वृत्ती वयर तांकां सडीत घमंड जातलें मुखार भोंवून निबडीनो आज आमच्या जिवितांत आमी पळयतना खालतेपण भोव गरजेचें जावन आसा आज कुटुंबां जायत्या कश्टान आसात कित्याक आज हेंच खालतेपण आमचें थंय ना सांत पाऊल म्हणटा स्त्रियो तुमच्या दादल्याक खालते जावन रावा आनी दादल्यानो तुमच्या स्त्रियांचो तुमी काळजांत तावन मोग करा जायते फावटी आमी दोनीय संगती विसरता मोग करूंक विसरता या खालतें रावूंक विसरता आज आमी दुसऱ्यांत हांव सूख मागचें कित्याक हांवूय म्हज्या घोवा बरी जोडटां या हांवूय म्हज्या बायले बरी जोडटां हांवें दुसऱ्यांक खाल जावन जियोवचें कित्याक जेन्ना दोनीय मनशां कुटुंबांत तांचेच वाटेन चलोवंक वेतात तेन्ना कुटुंब कशें जाता नासाच्या हंताक येता आनी हेच खातीर आज तुमकां कुटुंबाचें जिवीत जियोवंक देवान आपयलां जाल्यार पयले सुवातेर खालतेपण तुमचें तें आसूंक जाय गर्व सगळ्या मुखेलांचो एक फोंड जावन आसा मोयचे चिंते लागलो हांव एका रायाळ कुळयेंत जल्मलो रावळेरांत व्हड जालो सगळे रितीन म्हाका बरें शिकप आसलें सगळें बरें जालें सगळ्या उंचल्या हंतांत मोयचे पावून आसलो जेन्ना देवान मोयचेक विंसलो केन्ना विंसलो ताका इजिप्तान विंसलो की मिद्यानांत विंसलो खंयसर विंसलो जर तर इजिप्तान विंसलो जाल्यार मोयचे चिंतो आसलो हांव एक शिकपी मनीस हांव एक रायाळ रावळेरांत व्हड जालो त्या देखून देवान म्हाका विंसलां पूण देव ताका खंयसर विंसता मिद्यानांत विंसता कित्याक थंयसर तो धांवून गेल्लो ताच्याच मांवाच्या घरा तो आसलो ताचें म्हणलें कांयच थंयसर नातलें आनी असल्या परिस्थितींत देव मोयचेक विंसता मुखार भोंवून निबडीनो आमकांय तेंच केलां जेन्ना आमी गर्वांत आसा हंकारांत आसा आमचोच फोंड आमी खणटा मुखार भोंवून निबडीनो जायते फावटी
कॅरिझमॅटीक रिन्युवलांत आमी NST म्हणटा नॅशनल सर्वीस टीम म्हणटा तांणी एक अध्ययन केल्लें जायते रतीर मंदिर जायते शिकपी जायते प्रसंगदार सगळे थंयसर जावन नपयस जाल्यात एका काळार ते वर्ते प्रसंगदार जावन आसले उपरांत ते नाच जाल्यात कित्याक हाचें कारण कितें आनी उपरांत जायतें अध्ययन केल्या उपरांत थोड्यांनी चिंतलें जावंक बरो पयशे चड जाले थोड्यांनी चिंतलें जावंक बरो दुसरे खंयचे वस्तू जाले हें सगळें चिंतून जाल्या उपरांत एक अध्ययन केलें आनी अध्ययन केल्लेंच तांणी सोद्दां केली एक संगत हे सगळ्या मदें तांची प्राय एकच जावन आसा आमच्या जिवितांत कश्टाची प्राय खंयची जियोंक कश्टाची प्राय खंयची काजारे जिवितांत तशेंच ह्या जागपणांत आनी दुसऱ्यांत कश्टाची प्राय खंयची उतर प्राय तितली न्ही पूण कश्टाची जायतें झूज आमच्या मदें आसता आमच्या काळजान आसता थंयसर सर्वीस टिमान एक डिसायड केलें आनी म्हळ्यार हांची प्राय सुमार 5.5 जावन 50 म्हण आसा हाका इंग्लिशान कितें म्हणटा मिड लायफ म्हणटा मिड लायफ आनी मिड लायफ म्हणटाना ताचो अर्थ कितें जावन आसा इट्स अ पिरियड ऑफ क्रायसीस मिड लायफ क्रायसीस हर एकल्याच्या जिवितान येता जावं बरें तुमी ऑलरेडी पास जाल्यात देवाक बरें पूण आमी आनी कितें जावं ना पूण आमच्या जिवितांत ती क्रायसीस येता कित्याक आमच्या जिवितांत आमी उंचल्या हंताक त्या वेळार पावता जावं बरो तुमी काजारे जिवितान 5.5 50 म्हणटाना तुमच्या कामांत तुमी सेट जाल्यात तुमचे लागीं पयशे आसात तुमचे लागीं घरदार आसा सगळें बरें आसा तुमी आनीक उंचल्या जाग्यार आसात आतां थंय तावन सवकास सकल देवंक आसा तुमी वयरच रावंक जायना त्या देखून थंयसर 5.5 50 वर्सां म्हणसर तुमी उंचल्या जाग्यार आसा आनी थंयसर जावन सकल देवंक आसा आतां रुखाक सोडोवंक सुलाभ की रुखा जावन देवोंक सुलाभ कितें म्हणटात बायल मनशांनी सांगचें नाका कित्याक ती रुखाक चड सोडिनात रुखाक सोडोवंक सुलाभ की देवोंक सुलाभ दादले मनीस चडटल्यांनी सांगचें सोडोवंक सुलाभ देवोंक कश्ट चडटना आमचे 2 पाय 2 हात आसतात आमी खंयचे म्हणी फांटे धरून चडटा पूण थोडे फावटीन देंवतना भोव कश्ट कित्याक देंवतना आमकां पाय दवरूंक फांटो मेळनातल्यार आमी उमकळटा अर्द्या वाटेर आमी पयलें सोडटना खंय पटलून धर म्हणी सोडटा मुगाळ भोवनो आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत वयर वचूंक सुलाभ पूण देवोंक कश्ट आनी हेच खातीर हांगासर आमी पळयता जायते रतीर मंदिरांत जायते जाणांच्या जिवितांत जायते प्रॉब्लेम सुरू जाता ह्याच प्रायर कित्याक आमी सोडोवंक शिकला पूण देवोंक शिकना जो मनीस चडटा ताणें एका दिसा देवोंक जाय आनी ह्या वेळार जायतें झूज आमच्या जिवितांत जाता आनी मोयजेच्या जिवितांत हेंच जालें तो सोडलो पूण देंवतना भोव कश्ट जालें पूण देवान ताका देवल्या उपरांत विंचलो आनी हेंच जावन आसा देवाची विंचण दुसरें जावन आसा फडकिरें खालतेपण जायते फावटी आमी खालतेपणा विशीं आमी समजलें पूण आमच्या थंय थोडे फावटी फडकिरें खालतेपण आसता तेन्ना देवान मोयचेक विंचलें मोयचे कितें म्हणालो देवा म्हाका उलोवंक जायना म्हाका गाग येता म्हाका उलोवंक जायना चडीत सुडाळ रितीन म्हाका उलोवंक जायना म्हाका विंचचें नाका हें ताचें वडपण गी फडकिरें घालतेपण कित्याक ताका देवाच्या कामांत जावन देवोंक जाय आसलें ताका असले विशय परतून इजिप्ताक वचून हल्क जावंक नाका आसलें आनी ह्या खातीर तो दुसरेंच रिजन सांगता आनी म्हणटा देवा म्हाका गाग येता म्हाका उलोवंक जायना म्हाका हें काम नाका देव सोडटा की ना देव एक फावटी एका मनशा वयर दिश्ट दवरल्यार थंयसर ती सोडिना जेन्ना गव्हर्मेंट एका जाग्याचेर दिश्ट दवरता गव्हर्मेंट सोडिना तशेंच देव एका मनशाचेर दिश्ट घालता तो मनशाक सोडिना जावं बरो 1000 कारणां दिल्यार देवान मोयजेक सोडूंक ना आनी हें जावन आसा फडकिरें खालतेपण जायते फावटी लोक इगर्जेक दान दिता आसतना थोडे फावटी नांव नाका म्हणटात वय की न्ही नांव नाका इतले पयशे आयकलां की ना आयकलां थोडे फावटी ह्या जाकांनी सांगचें आसा फिरकजीच्या फेस्ता वेळार सगळ्यांक एक मानाची वात दिवंक आसा आनी अकरेक सगळ्यांची मानाची वात दिल्या उपरांत पदरा म्हणलो हांवें एनावंस करचें कोणें नांव नाका म्हणून पयशे दिल्यात जर तर मानाची वात तुमकां घेवंक आसा तुमी मुखार येवचें लोक वेता की ना वेता थोडीं सुका सुलोन वेतात ती विसरतात आनी नांव नाका म्हणून पयशे दिले पूण आज सगळ्या मुखार तांकां मान सम्मान जाय त्या देखून थंयसर
वेतात आनी मश आमच्या जिवितांत आमी पळयता जायते पटी फडकिरें घालतेपण आमचें तें आसा. दुसरें जावन आसा अकम्प्लिशमेंट म्हणटा आमी केल्लीं कामां जायते पटी आमी जायतें काम केलां हें काम आमी कोणाक महिमा दिवंक जाय. जेन्ना गिदियोनाच्या जिवितान आमी पळयता ताणें जायतें काम केलें कोणाक महिमा हाडली देवाक महिमा हाडली. जेन्ना मोइजे थंयसर गेलो ताणें इजिप्ता वचून 10 कर्गां धाडलीं ताचे सक्तेन देव म्हणलो तुज्या बेतकाटेन हांव सकत दिता आनी ती बेतकाटी मारशी जाल्यार अशें घडटलें. मोइजे चिंते लागलो म्हाकाच सकत देवान दिल्या हांव हें सगळें करूंक शकता आनी जायते फावटी आमी केल्ल्या कामां द्वारे आमकां उडपण येता. आनी मोइजे की तें आयलें सवकास मोइजे त्या अरण्याक गेलो आनी थंयसर कश्टोंक लागलो. इतलें सगळें बरें इजिप्तान जाल्यार थंयसर येतना लोक म्हणलो आमकां थंयसर खावंक जायतें आसलें तुवें हांगासर आमकां मरोंक कित्याक हाडलाय. आनी अशें जायतें कर आयकल्या उपरांत मोइजे म्हणलो देवा हें सगळें तुवें करचें जावन आसा. आनी हेंच आमच्या जिवितांत जाता. जायते फावटी आमचीं कामां पळोवन आमकांच आमी वड करता पूण देव आमकां खलतें जावंक आशेता. उपरांत थंयसर आमी पळयता जें कितें हुद्दो तुमकां देवान दिला तो हुद्दो शाश्वीत उरता गिना उरना. कित्याक जो हुद्दो आमकां संवसारांत मेळटा तो मनशांनी दिल्लो जावन आसा आनी मनशांनी दिल्लो हुद्दो मनशांक पाटी काडूंक जाता. पूण जेन्ना देव तुमकां एक हुद्दो दिता देव केदींच तो हुद्दो पाटी काडिना. आमी म्हणटा आमकां ह्युमन ऑथॉरिटी आनी डिवायन ऑथॉरिटी म्हणटा या मॉरल ऑथॉरिटी. जेन्ना तुमी थंयसर भुरग्यांक एक तिदवितात या भुरग्यांक तुमी कितें सांगतात जर तर भुरगीं तुमचें आयकतात जाल्यार कसलो अधिकार तुमकां आसा मॉरल ऑथॉरिटी. जर तर तुमी हर एक दीस पियेतात सांजेर आनी रोडार पडटात पूण भुरग्यांक सांगतात तुमच्या जिवितांत सोरो बारी पाड सोरो बिलकूल आपूण नाका तीं भुरगीं पियेनासतना रावतात की ना. जें कितें तीं पळयतात तीं पातयेतात. जर तर तुज्या जिवितांत तूं पाळिनातल्यार तीं भुरगीं आयकूंची नात. आनी हेच खातीर आमच्या जिवितांत आमी पळयता देवान आमकां एका हुद्द्यार घाला आनी तो हुद्दो जावन आसा डिवायन ऑथॉरिटी म्हणटा. देवाचोच अधिकार आमकां ताणें दिला आनी ह्याच अधिकारांत आमचें कुटुंब आमी मुखार सरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मुखार भोंवनो निबडिनो जर तर आज देव आमच्या काळजान आसा आमी खालती जाता. जेन्ना मोरयेक देवदूत दिश्टी पडलो मोरयेन कितें केलें पयलें एक बॅनर घालें आनी हांव देवाची माता म्हणाली की कितें केलें. ती दावें वचून एलिझाबेथच्या घरा गेली आनी कितें करी लागली सांगलें की हांव देवाची माता जाल्या तुज्या घरा रावता म्हणे की ना हांव तुजी सेवा करूंक हांगासर आयलां. थंयसर 3 म्हयने थंयसर रावली एलिझाबेथची सेवा केली. उपरांत ती ताच्या घरा पाटी गेली. तीच गर्भे जावन आसली तरी तिणें दुसऱ्यांची सेवा केली. पयल्या सुवातेर आमी पळोवंक जाय जेन्ना देवाची कृपा आमच्या जिवितांत आसा खालतेंपण आमचें तें येता. जेजू थंयसर जेवणार आसतना उठलो आनी सगळ्यांचे पांय धुवंक लागलो. ते कांय व्हडले मनीस न्हय थंयसर आसले निमाणे पूण थंयसर जेजू म्हणलो हांव मेस्त्री जावन हें सगळें तुमकां हांवें केलां जाल्यार तुमी दुसऱ्यांचे पांय धुवंक जाय. आज कुटुंबांत आमी कोणाचे पांय धुवंक जाय तुज्या बायलेचे या तुज्या घोवाचे या तुज्या भुरग्यांचे. कितलें खालतेंपण तुमच्या कुटुंबांत तुमी दाखयतात तितलेंच बलिश्ट या वर्तेपण तुमच्या कुटुंबांत देव करतलो. Hallelujah, hallelujah.